पालकार जायते जाण कॅरेक्टर रोल केले. हांव नको तुमी तांकां वळखता जाल्यार जायते फावटी म्हाका तांकां माचयेर हाडून पडटाले. डेवीड आवडटा तुमी? डेवीड आवडटा? डेवीड आहा रे? ना ना, हांव बरो जालो तो डेवीड. जेन्ना हांवें हो तियात्र सुरू केलो, म्हाका जायते फावटी इतिहासाचो कमेंट्स येताले, अरे सॅली चेड्यान बरें केलें हांव. तर म्हाका मागीर तें सांगचें पडटालें. कित्याक हांव सांगता, कित्याक ताची क्रेडीट दुसऱ्याक वता म्हूण. हो सॅल्वीचो चेडो न्हय, हो जावन आसा डेवीड गांवान आल्डोनाचो. जायते फावटी लोक, तुमी कडेन लंडनकार ताचे फॅन्स म्हणटा, तुमी ताका वळखता जातले, पूण जायते आमच्या गोंयांत शेळे गांवांनी वता तेन्ना लोक ताका सॅल्वीचो पूत म्हूण समजून समजता. तर हो एक गैरसमज पयस करूंक आमी ताका मुद्दम करून मातशें पयस ताका माचयेर हाडला. डेविडाचो सहकार आनी सांगात सदांच म्हाका आसा आनी ताका न्हू जायते ऑफर आयलेले. ह्या टुराक येवपाक ताका भोव मुश्कील जालेलें, पूण सगळे ऑफर ताणें सायडीन दवरले आनी ह्या कॉलेजमाचे तियात्राक ताणें पयलो आपलो पाठिंबो दिलो. म्हूण डेवीड सुबीमा जाणा, तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. तर पळयत रावा कोंकणी टीव्ही. तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं.